प्रश्न आहा म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमी खंयच्या वर्सा पासून त्या थंय घर बांदून राविल्ले आहा. एक्चुअली सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका जरीवाड्याचो विशय जर घेतलो, हांव समजून एक 3-4 जर घरां जर वयली माथ्या वयली जर सोडली, ताळगांवकारांनी बाकी सगळे कोणा ती सगळी बाकी सगळी हांव समजून ती 20 पॉयंट प्रोग्राम आखूच म्हणून पूण ज्या वेळाचेर आमचे विश्वास लाभ सतरकार ताणें म्हाका ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी सांगल्यो त्या वेळाचेर हांवूय मातसो अनभिन्न जालो आनी मागीर ते 10 रुपया जाग्याचेर 100 रुपये खर्च करचे पेक्षा आतांच त्या थोड्याश्यो काही गोश्टी ग्रावंड वर्क करून दवरचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ते तुमकां समजोवपा खातीर हांवें आपयलो. हांव कितें करतलो, आमी कितें करतले, सरकार कितें करतले तुमची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर हो जर नंतरचो हें आसा. पूण आमी ऑलरेडी बील हाडपाचें थरलें आसा. तितून मुद्दाम जे कोड जो आसा ते कोड हांव गेली 7 वर्सां जालीं कोणाक पडिल्लें ना. लक्षांत धरा, हें कोणाक पडिल्लें ना. 7 वर्सां जालीं ह्या गोश्टीचेर हांव उलयत आसा. त्या वेळाचेर मंत्री म्हणून आशिल्लो पूण आज त्या वेळाचेर मंत्री म्हणून उलोवपाक म्हाका थोडोसो रिजर्वेशन आशिल्लें. आज आमदार म्हणून आसा. आमदार उलोवपा खातीर हांव एक फ्री उलोवपाक शकता आनी म्हणूनच आमचे लोक कितली म्हाका घरां आसा ह्या संदर्भात म्हाका आंकडो ते वेवस्थीत लिस्ट हें मांडून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी म्हाका मुखार व्हरपाक जाय म्हणून तुमकां हांवें सगळ्यांक काही आपयलेलें आसा. जरीवाड्या वयल्या सगळ्यांनी म्हाका सांगिल्लें की आमकां मेळपाक जाय म्हणून ताणें ती बेगीन कित्याक आपयली, हांवेनूच कित्याक आपयली कारण म्हाका जर एक आंकडो पळोवप किंवा कितलीं वर्सां पयलींची आमगेली घरां आसात, कितले वर्सां पयलू तुमी रावता तो म्हाका एक वर्स जर कळ्ळी जाल्यार त्या प्रमाणे ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी मांडपाक शकतात आनी तो कट ऑफ जो डेट जो आसा तो डेट त्या काही गोश्टी आमी घालून घेवपाक शकता आनी ही सविस्तर माहिती तुमचे कडेन कारण कित्याक सांग हांव एकट्याक आपोवन हाडून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी सांगपाक शकना. तुमचे काही गोश्टी तुमची एक्सपर्टिजम आसतली तेवूय तुमी एखादी सांगपाक शकता. सांगपाक जाय जाल्यार तुमी म्हजे कडेन उलयचें किंवा तुमी कितले पर्यंत तुमचें डॉक्युमेंटेशन आसा, तुमकां कोणी NOC दिल्ली आहा काय कितें किंवा एक रिसिप्ट तरी त्या कोमल दादेच्यान आसा काय कितें. आतां दुसरी गोश्ट तुमकां हांव बाजू सांगता. हे जे कंप्लेंट किंवा हायकोर्टाची जी ऑर्डर जी आहा कोमल दादेच्या जागे वयली किंवा बाकी सगळी इलिगल स्ट्रक्चर मोडपाची, बरेचशे जाण कोमल दादीचे जे आमची एक्झिक्युटीव तेंची कमिटी आहा आज विलेज पंचायत वेलिंग प्रियोळ कुंकळे आणि विलेज पंचायत केरी हेंचे एक घरकार जे आसात ते कितें हाऊस ओनर जे आसात सध्या काल जे एक सर्क्युलर आयिल्लें आहा त्या सर्क्युलराची माहिती दिवपा खातीर आज बरेचशे जाणांक आमी आपयलेले आसात. 1972 1971 ह्या वर्सा पयलू ज्यांची घरां लिगलायज जावन आशिल्ली किंवा रेग्युलरायज जावना तांकां आज नवे सर्क्युलरा प्रमाणे तो फॉर्म भरून तुमी ताबडतोब त्या रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटाक पावयचे. यदा कदाचित काही गोष्टी डिफिकल्टी जर आसल्यो जाल्यार म्हजे कार्यालया कडेन तुमी संपर्क सादचो हें सांगपा खातीर आजची ही बैठक आमी आपयलेलो आशिल्लो. बरोच तरेचो प्रतिसाद ह्या मिटिंगेक आज लागिल्लो आसा. हांव एकूच म्हणटा म्हजो गोंयकार जो आसा ते गोंयकाराक सगळींच कायदेशीर कागदपत्र जीं आसात ती घराची आसूं किंवा बाकीची जमनीची जी आसूं ती आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की हांव बऱ्या घरान रावचो आनी म्हणूनच जर घर बांदपाकूच जर कागदपत्रां जर आमचे कडेन जर ना आनी फुडाराक जो वचून करणारो जो डिफिकल्टी जी आसा ती आज गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री हाणेन जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो स्वागताच आसा. पूण एकूच गोश्ट हांव ह्या माध्यमांतल्यान सुद्दां सांगपाक सोदता की ज्यांची घरां प्लॅनाचेर लागिल्लीं ना, ज्यांची घरांचो डॉक्युमेंटेशन थोडो आसा ती लिगलायज करपा खातीर, परंतु अशी कितलींशीं घरां आसा
जी 1972 नंतर बरीचशी बांदिल्ली आसात ह्या सगळ्यो सुद्दां काही गोष्टी ती सुद्दां घरां लिगलायज करपा खातीर काही गोष्टी आमकां आज चर्चाय घडत आसा आनी गेली 7 वर्सां जालीं ह्या संदर्भात म्हणजे जे मुख्यमंत्री म्हाका मेळ्ळे तांचे कडेन हांव उलयत आसा पूण हांव एकूच गोश्ट म्हणटलो की गोंयकारांक त्रास जावपाक जायना कारण म्हजें सरकार गोंयकारां खातीर आसा आनी ताणेन केल्लो काबाड कश्ट ताणेन घाम करून बांदिल्लें घर तशेंच उरपाक जाय आनी जे हायकोर्टाची नोटिसीस जे डेमोलिशन करपा खातीर आयिल्ले